नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज चंदीगडांत नव्या गुन्यांवकारी कायद्यांची यशस्वी अंमलबजावणी म्हळ्यार यशस्वीपणान कायदे चालीक लावप ही गजाल राष्ट्राक ओपली. केंद्रीय घरमंत्री आनी सहकार मंत्री अमित शाह लेगीत ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. नव्या गुन्यांवकारी कायद्यांची अंमलबजावणी करप, ते चालीक लावप हे आमच्या संविधानान आमच्या देशांतल्या नागरिकां खातीर आखलेले आदर्श विचार पुराय करपाचे दिकेन एक घटमूट पावल आसा, अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी कार्यावळींत उलयतना सांगलें. तशेंच चंदीगडांत नव्या गुन्यांवकारी कायद्यांची यशस्वी अंमलबजावणी केल्ले खातीर पंजाब आनी हरियाणा उच्च न्यायालयाच्या वकिलांक आनी चंदीगड बाराच्या वांगड्यांक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी परबीं भेटयली आनी तांची तोखणाय केली आनी तांचे उपकार मानले. ह्या वेळार उलयतना केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी सांगलें, 3 वर्सां भितर पुराय देशांत हे 3 नवे गुन्यांवकारी कायदे चालीक लावपाक लागतले. हे नवे कायदे भारतीयांनी भारतीय संसदेन तयार केल्ले आसात आनी लोकांक न्याय दिवपा खातीर तयार केल्ले आसात, अशें तांणी मुखार सांगलें. हाचे आदीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी घरमंत्री अमित शाह हांणी चंदीगडांतल्या 3 नवे गुन्यांवकारी कायदे भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरीक सुरक्षा संहिता आनी भारतीय साक्ष अधिनियमाचेर प्रदर्शनाकय भेट दिली. तशेंच नव्या गुन्यांवकारी कायद्या खाला गुन्यांव जाल्ल्या सुवातेर चवकशी करपाच्या आनी गुन्यांवाचो तपास करपाच्या प्रक्रियेचे थेट प्रात्यक्षीक लेगीत तांणी पळयले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज नवी दिल्लींत आंतरराष्ट्रीय दिव्यांग व्यक्ती दिसा 33 आदर्श व्यक्तींक आनी संस्थांक राष्ट्रीय दिव्यांग सशक्तीकरण पुरस्कार भेटयले. आयज जांकां पुरस्कार फावो जाल्यात ते पुरस्कार जैतिवंत समाजा मुखार आदर्श म्हूण उबे आसात, तांकां समाजाचे आदर्श म्हूण वळखतात, अशें ह्या कार्यावळींत उलयतना राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें. ह्या जैतिवंतांच्या पावलार पावल मारून तांचें अनुकरण करून हेर व्यक्ती आनी संस्था दिव्यांग सशक्तीकरणाचे दिकेन मुखार वचूंक शकतात, अशें राष्ट्रपतींनी मुखार सांगलें. अपंगत्व आशिल्ल्या लोकां मदीं उद्योजकतेक चालना दिवप, तांची कुशळटाय वाडोवप, तांकां रोजगार दिवप, तांची उत्पादनां खरेदी करपाक प्राधान्य दिवप हाका लागून तांची फुडारपणाची तांक वाडटली, अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें. बायलांचे उदरगती खातीर सरकार बांदिल्लें आसा आनी बायलांच्या फुडारपणा खाला उदरगतीचे दिकेन मुखार वता, अशें केंद्रीय बायलां आनी उदरगत मंत्री अन्नपूर्णा देवी हांणी आयज सांगलें. नवी दिल्लींत पत्रकार परिशदेंत उलयतना तांणी सांगलें, बायलांक दर एका मळार फुडारपणाची संद मेळोवन दिवप आनी बायलांच्या फुडारपणांतल्यान उदरगत करप हो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचो हेत आसा आनी दृश्टिकोन आसा. बायलां आनी भुरगीं उदरगत मंत्रालयान हालींच कुशळटाय उदरगत मंत्रालया कडेन चलयांची कुशळटाय वाडोवपा खातीर कबलात केल्या, अशें तांणी सांगलें. नमो ड्रोन दीदी आनी लखपती दीदी ह्या सारक्या उपक्रमांक लागून गांवगिऱ्या वाठारांतलीं बायलां आत्मनिर्भर जातात आनी तांकां तांच्या कुटुंबांत आनी समाजांत मान मेळटा, अशें तांणी मुखार सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज तमिळनाडूचे मुखेलमंत्री के स्टॅलिन हांचे कडेन राज्यांतल्या हुंवाराच्या परिस्थिती विशीं उलोवन परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. दिल्ले म्हायती प्रमाण प्रधानमंत्र्यांनी राज्याक शक्य तितली आनी फावो ती जायती मदत करतले आनी आदार दितले, अशें सांगलां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशाचे पयले राष्ट्रपती डॉ. राजेंद्र प्रसाद हांकां आयज जयंती निमतान आर्गां ओंपल्या. डॉ. राजेंद्र प्रसाद हांणी देशांतल्या लोकशायेची बुन्याद घटमूट करपाक मोलादीक असो वावर केला. आयज लेगीत तांचे विचार लोकांक उर्बा दितात आनी जिणेंत मार्ग दाखयतात, अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आर्गां ओंपतना सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. देशांतली प्राथमीक मुळावी भलायकी सेवा वेवस्था घटमूट करपा खातीर सरकार शेदीत वावुरता, अशें केंद्रीय भलायकी मंत्री जे.पी. नड्डा हांणी आयज सांगलें. देशभरांत सुमार 1,73,000 आयुष्मान आरोग्य मंदिर स्थापन जाल्यात, अशें तांणी सांगलां. दिल्ली एनसीआरांतल्या हवेंतलो दर्जो इल्लो सुदारला, अशी म्हायती केंद्रीय प्रदुशण नियंत्रण मंडळान दिल्या. आयज सकाळीं 7 वरांचेर हवेचो दर्जो निर्देशांक AQI 274 इतलो नोंद जाला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.